नमस्कार आणि येवकार तुमका परतून एक फावटी 9 महिन्या पयलीं आमी पहिले फायर स्टेशनाची बिल्डिंग जी आसा ती धूळ खायत पडलेली. जेन्ना आमी ह्या माध्यमाच्यान ही स्टोरी केल्या उपरांत खरखराक खंय तरी जाग येयली आणि तिचे इनॉग्रेशनूय जालें. जशेंच वाळपय 70 हांगासर आनी एक अशी बिल्डिंग जी आसा ती तशीच पडींग आहा. कोणाकूच कितेंच पडोन गेल्लेलें ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी आसा, इनॉग्रेशन म्हणटा तें जायना. 2 फावटी डेटी येयल्यो खंय, दोनूय फावटी पोस्टपोन जाले. कित्याक लागून कोणाकूच खबर ना. हेका लागून हांवें डायरेक्ट बाकीच्या डायरेक्टराक, बाकीच्या ऑफिसरांकूय विचारपाचो प्रयत्न केलो, जाल्यार एकलोय सांगपाक तयार ना. सध्या जे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस जे आसा, जे फाटल्यान तेंचे क्वॉर्टर्स आसा, ते क्वॉर्टर्साची परिस्थिती जर पळयली जाल्यार नाका शेवट जातलो. थंयसर बसपाकूय ना जागो ना, इतली कंजस्टेड, खंयसून झाडां येयला भितर तीच कळना. फायली जर जळामळाक पडून आसात, फाल्यां फायली मिसप्लेस जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण? जाणटे कशे येता आसतले चलून तुमी ह्याच माध्यमाच्यान पळयात. कितलीशीं स्टेपां वयर चडटलो जाल्यार पयलींच चडती वयतलो जाल्यार. जाणटो कसो येतलो थंयसर? आमी ह्या शेतकारांकूय विचारपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार एकलोय उलोवपाक तयार ना जालो. कोणाची तरी खंय बडी पडटली खंय, ती कोणाची बडी ती तुमकां जास्ती खबर आसतली उलयलो जाल्यार कॅमेराचेर. झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस जे आसा, नवें बिल्डिंग जे आसा, तिची कॉस्ट जावन आसा 2.18 CR आणि अजूनही ती धूळ खात पडलेली आसा. लोक म्हणटा की हेका खंय ह्या बिल्डिंगेक खंय पाटयेचें राजकारण म्हणटा, राजकारणा खातीर उरल्या खंय. हे पाटयेचें राजकारण तुमकां खबर आसतलें, पाटयेचें कसलें. 70 तर राजकारण खूब जातात. हे पाटयेचें राजकारण तुमी समजात कितें तें. आतां 5 म्हयन्यांनी इलेक्शनूय आसा, जाल्यार इलेक्शना पयलीं हांगासर हेजें इनॉग्रेशन जाता काय जायना तें आमकां खबर ना. जाता जाल्यार हेच्या पाटयेचेर नांव कोणाचें येतलें तें आमकांय खबर ना. लोकांची मागणी आसा ती बेगिनाचे बेगीन हेजें इनॉग्रेशन जावचें अशी लोकांची मागणी आसा. ह्या पाटयेच्या राजकारणाक लागून लोक सफर जालेत. लोकांक कितलो त्रास सहन करचो पडटा शेतकऱ्यांक तें तुमीच पळयात. ह्या बिल्डिंगेचे रिबन कोण कट करता हेजेर सगळ्यांचें लक्ष आसा. आतां पळोवया ह्या बिल्डिंगेचें रिबन कोण कट करता आणि पाटयेचेर नांवां कोणाची येता ती. धन्यवाद.